ओरुले बेल्लाबाई वास्को हांगा हुंवारावरी परिस्थिती निर्माण जाला। लोकांच्या घरांनी उदक रिगला, रस्ते उदका पोना गेल्यात, थळाव्यांक भोव त्रास सोंसचे पडटात। आयकात तांचे उतफरके। म्हणटा हांगा उदक थंय मोटर लावन तुमी कितें हें करता? ओरूय हाडला मोटर तर ओरूय हें केला ओरूय हें केलो। सकाळीं आपली लागलेली उदक काडून 7ंकसून रातभर उदक भरला। बाबड्यांक सकयल देवंक मेळना आनी मनशाकूय भोवंक मेळना। भुरगीं आहा, जाणटी आहा, मांव आसा, भायर सरोंक मेळना आमकां। भुरगीं इस्कॉलाक गेल्या, धाडूंक ना तांकां इस्कॉलाक। कॉलेजीची घरां उरलीं, इस्कॉलाची घरां, सगळ्याक स्कुटरी गाडयो बी बंद पडल्या। खूब उदक येता आनी आमकां आमचे सगळे खावपा जेवपाक खूब त्रास जाता। रांदपाक मेळना, भुरग्यांक कामाक इस्कॉलाक येवंक मेळना सगळें। आनी सगळें इबाड लागला कपड्याचो, आयदनाचो, सगळीं गेला हे पळय सगळें सगळ्याचो वाद लागला। आनी करंट बिरंट आमकां शॉक सुद्दां येता हांगा उदकाक करंट लागून। सगळे फ्रीज बी सगळें पिड्यार जाला आनी करंट लागून सगळें शॉक मारता। तर आमकां कितें तरी करचें हांगा आमकां हेल्प करचें अशें आमकां करचें। आनी अशें आमी त्रास काडटा हांगा, फक्त उदका खातीर त्रास काडटा पावसाक। तेन्ना कोण इलेक्शना टायमार येताना मदीं कोण पळोवपाक येयना, कोणूच पळोवपाक येयना। कोण कितें आसा काय मेला सुद्दां पळोवपाक येयना, त्या टायमारूच येता आनी करता करता म्हणटा पूण आजुनूच करना। हांगा फातर घालता म्हणटाले ते सुद्दां सगळ्याक फातर घालता पूण हांगा केन्नाच पास पावून येयना म्हणटा हो जागो, केन्नाच फातर घालना। कित्याक म्हणून आमची एकूच घरान अशें कित्याक करता खबर ना। हे हांगा वर्सान वर्स अशें कांय प्रॉब्लेम जाता, खंयचेच आजुनूय कितली तरी वर्सां जालीं कांयच हेका सॉल्युशन सारकें जायना। आनी सगळें हे नाल्याचें उदक आनी रस्त्या वयलें उदक पावसाचें सगळें मेळून एकी कडेन जाता। आनी मेन प्रॉब्लेम कितें जाता, लोकांक जी पेडेस्ट्रियन जी चलत वता तांकां सुद्दां खूब पडटा। एक तर पावस पडटा, छत्री वयर धरपाक मेळना आनी सायडांतल्यान 2 व्हिलर की 4 व्हिलर की ताजें उदक कितलें तरी तकले वयल्यान उठटा अशें जाता की सगळें इवन कंप्लीट भिजपाचें शें धबधब्या पोंदा गेल्ल्या सारकें लोकांचें हें जाता, प्रॉब्लेम जाता जी चलत वता। आनी ह्यो रोड सगळ्यांकूच लागता, मेस्ता वाड्यार, बेलाबाय, ओरुले सगळ्यांक हो लागता। त्या कारणान सगळीं भुरगीं सुद्दां जी स्कुलाचेर वयता तांचें जाल्यार सामकेंच हालत, कारण प्रत्येक भुरग्यांक आपल्या हाडूंक पेरंट्स प्रत्येक वेळा पावूंक शकना, कोण कामा वयल्यान येतना लेट जाता, कितें प्रॉब्लेम जाता तांकां। आनी सगळ्यो गाडयो मदीं बंद पडटा। तरी आमचे आसा जे लोकल हांगाचे कोण सोशल वर्कर ते मदीं वचून तांकां हेल्प करता। तुमच्या हातून व्हिडिओ ऑलरेडी शूट आउट जाल्ले आसतले, जे वचून तांकां हेल्प करता, भुरग्यांक कोण उखलून हाडटा, जेंची 2 व्हिलर किंवा 4 व्हिलर बंद पडटा तांकां पुश करता, अशें चल्लां। पूण हाजेर कितें तरी गोवोरमेंटान खऱ्यांनीच विचार करपाची सामकी गरज आसा। खूब भयंकर हालत जाता। आतां जर हो पावस थांबलो ना आनी अशेंच जर हे उदक चडत रावलें कारण सगळे इवन म्हाका दिसता बायणाचें सुद्दां उदक हे सगळें हांगाच येता। ह्या खातीर हो भयंकर आमकां प्रॉब्लेम, हाजेर खऱ्यांनी कितें तरी हे करपाक जाय। वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकारान उदका स्त्रोत खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बाधित वाठाराची संयुक्त पळोवणी केली। हुंवार उणो करपा खातीर निचरो उदकाचो योग्य प्रवाह सुनिश्चित करपाचेर तपासणेत ताणें भर दिलो। पळोवयात। म्हाका इतलें दिसता की ह्या फावटी पावसूय इतलो पडत आसा, म्हणजे एक्सेस उदक सगळ्या कडेन जायत आसा। ते रिजन न्ही, ते आसले पसून जाल्यार आमच्यो सिस्टम मातच्यो सारक्यो आसपाक दिसता। पूण जेन्ना पसून हांवें हें केलां, म्हणजे तुवें पळयलें की ह्या सिटी भितर खंयच बुडून वचना, पूण ही एकूच एरिया लो लायंग आसा। सो लो लायंग आशिल्ल्या कारणान हांगा चड उदक भरपाचे चान्सीस आसता। आनी हें भरता केन्ना, जेन्ना पळय एक तर पावस दोग्यांनी पडटा आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हाय टायड आसता, म्हणजे उदक भायर पंप हें वचना, हाय टायड आशिल्ल्या कारणान तें उदक वचना तेन्ना हांगा उदक भरता। आनी हें भरून हो एक पार्ट जालो। आज आमी हांगा लास्ट टायम पसून आयिल्ले, आमी हो रस्तो रेज करपाचो आमी टेंडरूय जालो आनी हांगा मदीं आमी कलवट घेता। हे सगळे कलवट जे आसा पळय न्ही, 30-40 वर्सां कोणें लक्षूय दिवना आनी कोणें करूंक ना। इनफॅक्ट आमच्या वास्कोन भितर एक मेस्ता वाड्याचो नल्लो सोडला जाल्यार एकूय नल्ला पसून ना। सो ते आमी सगळे प्रपोज केल्या आनी ते आपल्या हातून 6 म्हयन्यांनी 1 वर्सा भितर ते कंप्लीट जातले। पूण हे जे कलवट आसा तातूंत पयले हांगच्यान उदक येता ते पासार जावन हांगा येवपा जाय, ते पयलीं म्हणलें हांगच्यान स्लो येता, सो हो कलवट पयलो बांदपा जाय।
हाजो आतां टेंडर जालो, सो हो कलवट जातलो. फुडें थंय गेले की हाजे कडेन रावंड हे केला, ड्रेनेज केल्या. ते रावंड गेले की ते उदक आनी स्लो वता. सो आमी आतां जेन्ना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदतले तेन्ना तो कलवट आमी मदल्यान घेतलो. उदकाक कशें आसता, तो जितलो घुंवून वता तितले सो वता. सो उदकाक आमी तो स्ट्रेट मदल्यान आमी कलवट सांगला. सो तो एक पार्ट जालो. आनी मांगरांसून देंवता आसतना दोनूय तळ्या मदीं जो रस्तो आसा ताजे मदीं 4 कलवट आसा. हे सगळे कलवट हे ब्लॉक जाले. ब्लॉक जाले म्हणजे पयलीं पसून आतां तांकां मॅन्युअली तुमी कितेंय केलें जाल्यार ते काडूंक आमी शकना. सो तांकां ते नवेच कलवट, बॉक्स टायप कलवट आमी प्रपोज केल्या, रोड वायडनींग केल्या. तेन्ना ते सगळो हो प्रॉब्लेम कमी जातलो. म्हणजे लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान आमी हो प्रॉब्लेम वर्सान वर्स एखाद्या दुसऱ्या वर्सा जावंक शकता. पूण दुसऱ्या वर्सा असो प्रॉब्लेम जावचो न्ही, नाजाल्यार जालो जाल्यार कमी प्रमाणार जावचो. हाच्या खातीर आमी सगळे प्रयत्न करता. आनी म्हाका दिसता हाजो टेंडर जालो, पूण आमी सायमल्टेनियसली केले जाल्यार चड बरें जातलें. आतां एसेंब्ली चालू आसा आनी एसेंब्लीच्या टायमार हांव सीएमाकूय बी सांगतलो की तो मांगरांतलो रोड आसा तो रोड वायडनींग आनी कलवट आमकां इमिडिएटली दी, म्हणजे एटलीस्ट हांगचें उदक ड्रेन जावनी. सो आमी लास्ट टायम सगळे तुमी पळयलां की आज मायमोळ्या जे तळें आसा ताची होल्डिंग कॅपेसिटी वाडल्या, म्हणजे सारकें तळेंचें जालां. सो आमचें उदक वता तें थंय सांठून उरता. हांगा हे पॅक केल्ल्या कारणान हांगा पळय सांठटालें उदक तें एक तर काबार जालें. ताच्या खातीर हांगाय तोय एक रिजन आसा. आनी स्वतंत्र पार्क तोय एक रिजन आसा, थंय ब्लॉक जाता पळय. तर ह्या कारणां खातीर आसा की हें तळें बंद जालें. आतां बंद जालें तें बंद जालें, ताका आमी हें करूंक शकना. पूण तातूंतल्यान वाट कशी काडप की मदलो कलवट घेतलो की तो जातलो. सो हांगच्यान होल्डिंग कॅपेसिटी आसा पळय, आतां आमी काल हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन फालच्यान हांगा काम स्टार्ट करता. हे फर्स्ट टायम आमी इतल्या वर्सांनी हांगाय स्टार्ट करता. म्हणजे हाचें कितें जातलें, होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली आनी कांय ना. आमी आतां तुमकां आतां सांगला जो कलवट आतां न्यू बांदपाचो तान्या हॉटेला कडेन तो रस्तो वायडनींग आहा, थंयसरूय आमी 3-4 कलवट न्यू बांदपाचे आहा. कित्याक तो आतां पयलींच्या 1 मिटराकीन सकयल आहा. पूण थंयसरूय कितें काय जाल्यार खंय तरी आमकां एक राहत मेळटली बाबा आनी कितें तरी जावंक शकता. फुडल्या वर्सान जावंक ना. आमकां दूख दिसता बाबा लोकांच्या घरांनी उदक वयता कित्याक. पूण 3-4 जो असो पावस पडला की तेकाय आमी काय करूं शकता पावसाक, की देवाचें हें आसा. पूण हांव इतलेंच मागता, आमी जाय तितलो प्रयत्न करतले, लोकांनी आमचेर विश्वास दवरचो. आनी तुमचे कडेन कितें सजेशन आसा, लोकां कडेन कितें सजेशन आसा ह्या एरिया खातीर तेंच्यांनी दिवचें अक्षर. कित्याक मागीर फुडें आमकां अशें जावपा ना आमी केलें आनी आमकां तुमी अशें आयकलेलें अशें जावपाचें. थोड्यांक अशें आसता कित्याक आमी क्लीन केलें, तें क्लीन करता थोडे म्हणटा ना हें क्लीन जावना. पूण जितलें जाता तितलें क्लीन केलें. पूण ह्या खातीर आमी ह्या फावटी ह्या शेतान पासून आमी डिसल्टींग करपाक आपयलां. पूण आतां फाल्यांसून WRD हांगासर डिसल्टींग करतलें. पळय आमचो प्रयत्न आसतलो, जाता तितलें आमी काम करपाचें आहा. आनी दिसता बाबा फुडल्या टायम तरी जावंक जायना. कित्याक तुमकां खबर आहा प्रोसेस कसो आसता, तो गव्हर्मेंटाचो प्रोसेसाक टायम लागता. पूण पयलीं कितें आसा, पयलीं जे कोण येयल्ले आनी येवन गेले आमदार तेंच्यांनी कांयच फुडाकार घेवंक ना. म्हूण ती हालत आमकां घेवंक पडटा. आमकां कशें ह्या गोश्टी सगळे ABCDसून सुरू करूंक पडल्या. हांगा कांयच नासलें. म्हणून आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेतला. ह्या फुडल्या टायमाक जेन्ना फुडल्या एका पावस तेन्ना पडटलो तेन्ना दिसता बाबा खंय तरी कमीपण जातलें पावसाच्या उदकाचें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव, संगीता ओली.